बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विविध त्या पासत आता आम्ही मागया जन्म दिवस आचरितात तांचे सांगता आम्ही संतोष पावता आणि देवाक अर्घ आणि होगलाब दिता. सुनीता मरीना डिसोजा बजपे, शामिल क्वाड्रस उडपी, 70th बर्थडे अवितुस कॉर्नेलियो सांताकट्टे, जसिंता डिसिल्वा एंजेलो, 88th बर्थडे युवलिन ताने वेस्ट, युवलिन आळवा ताने वेस्ट, सुनील डिसोजा लंडन. तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता. दैवीक रेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर रेतेर कर्ण हांगासर विनवणी केल्ल्याद्वारे जायतीं आजापां विजमितां मिलाग्री आनी बरी भलायकी आनी कुरपेचो शिवर अनुभव केली ती देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता. सुमित्रा बारकुरू हानेहळ्ळी, बेनेडिक्ट पिंटो जायती आशिर्वादां बेसांव मेळ्ळेल्या पासत नीर उडयता. लिल्ली अल्वारिस मुक्का, ऑजवर्ल्ड आनी दुल्सिन बार्बोजा पेर्मानोरो, एब्री डिसोजा कापू, क्लॅरेन्स क्रास्ता पुत्तूर, क्लॅरिसा क्रास्ता पुत्तूर, आयडा डिसिल्वा देरेबैल, जॉन रोड्रिगस कल्लामणकूर, सेलिन फेर्नांडीस आनी कुटुंब कुंदापूर, स्टुबर्ट डिसोजा बरें काम मेळ्ळेल्या पासत दुबय टावन, एडविन डिसोजा बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत मँगलोर टावन, कार्मिन फुर्टाडो पवित्र कुटुंबाच्या भगवंत कुटुंबाच्या मनाक मुलकी टावन, तशेंच भगवंत कुटुंबाच्या मनाक रेजिना पिंटो मँगलोर, शारोन उडपी टावन पिडा गूण जाल्या, कातीची अलर्जी पयस जाल्या, कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलां, मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलां, हिपॅटायटीस पिडेंतले वय तशेंच किडनीच्या समस्यांतले, फाटीच्या कण्याच्या दुखींतले आनी तशेंच पेंगटा दुखींतले, तशेंच दोंपराकाटीची दूख आसले, पांयांक खिळे आसले आनी हातांत अस्कतकाय आसली, बुचांची दूख आसली, स्पॉन्डिलायटीस आसली, ह्या सर्वांतले देवान निवारलेल्या पासत, तशेंच वर्टिगो पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, मानसीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, परगांव वचूंक साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर विजा लाभलेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरी सैरीक मेळ्ळेल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सबार वर्सां दोन भुरग्यांचे देणे नातले, भुरग्यांचे देणे लाभल्या पासत, भुरगीं आड वाटेन गेल्लीं हांगासर मागल्या उपरांत भुरगीं बरें जाल्ल्या पासत, सबार जाणांनी हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाब दिला. तशेंच सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, प्रॉस्टेट ग्लँड सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी गर्भाचे कॅन्सर असले तांतले, ब्रेस्ट कॅन्सरांतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. आता आमी विविध तेसां पासून मागया, विविध तेसां पासून मागोवंक आमकां उलो दिला. कार्मिन फुटाडो मुल्की, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड, ऑस्टिन मंतेरो विजयडका, तेरेसा डिसोजा राणीपुरा, रॉबर्ट पिंटो शिरवा, दीप्ती डेल बेनीस मँगलोरू, तशेंच फॉर द गिफ्ट ऑफ ए चाइल्ड विक्रम डाल्मी डिसोजा पक्षिकेरे, एक बरे एक सैरीक जावच्या पासत रॉल्स्टन केनीत फुटाडो वा मंजुरू बरी भलायकी लाभच्या पासत, जोशवास फॅमिली मुदरंगाडी बरी भलायकी लाभच्या पासत, जोसली आनी कुटुंब मुदरंगाडी आनी बरी भलायकी लाभच्या पासत, पावल फेर्नांडीस मेरला पातावू, सुजीस एडवर्ड तावरो बॉम्बे आनी फर्स्ट होली कम्युनियन ऑफ ॲरन पिरेरा सक्सेस जावच्या पासत ऑन 20th डिसेंबर ताने वेस्ट. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. दैविकाच्या मानाक आनी जेसूच्या आनी मरियमेच्या खातावेन काळजा पासत आनी बोपयत काळजा पासत, शांती नोरोन आनी कुटुंब, रॉयस्टन कोयलो पालिमार, विन्सेंट डिसोजा आनी कुटुंब पक्षिकेरे, विक्रम डेल्मी डिसोजा पक्षिकेरे, विवियन वल्सा डिसोजा पक्षिकेरे, सान फ्रांसिस सवेराच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की, विनिफ्रेड फुटाडो वा मंजुरू, सेफ बर्थ अँड गुड हेल्थ ऑफ ग्रँडसन रेजिना आळवा ताने वेस्ट, सांजुजेच्या मनाक आर्नॉल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पिरेरा दुबय, मर्विन डिसोजा मुल्की, फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड थँकिंग गॉड, सिल्विया डिकोना आनी कुटुंब वालेन्सिया,
दैवी काकू तुज्या मानाक आनी तशेंच मरियमाच्या खातावेन काळजाक डॉल्फी माचादो गुरफोरू कैकंबा ह्या सर त्या बसत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाणे बसत मागया देवादीन जोसेफ आनी लिना रोड्रिगस मुंबय. लिना रोड्रिगस मंथ्स मायन मास ताने 19th डेथ एनिवर्सरी. लिगोरी लोबो मोगारनाड 19th डेथ एनिवर्सरी. लिगोरी लोबो आनी सुवारीस कुटाम मोगारनाड. देवादीन फादर फेलिक्स गोन्साल्विस एसजे वार्सा मेडी. विलियम डायस मैंगलूरू. पौलिन रोड्रिगस ओमजूरू. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता पॉल रॉकी डिसोजा कल्याणपूर. मेरी देवादीन मेरी बरेटो 25th डेथ एनिवर्सरी कल्याणपूर. जोसेफ डिसोजा राणीपुरा. जोसेफ डिसोजा कुंदापूर. जॉन हिल्डा आनी रीटा डिसोजा कुंदापूर. राफाएल आनी एनी डिसोजा कुंदापूर. अपोलिनारिस थॉमस डिसोजा पेरमाई. पुलकत्यात्म्या उडास करता नॅन्सी रोड्रिगस पेरमाई. फर्नांडीस गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या उडास करता रुबिना रोड्रिगस मुंबय. रोड्रिगस गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता साबिना रोड्रिगस मुंबय. पुलकत्यात्म्या उडास करता सायमन वलेरियन लोबो फेरमाई. देवादीन विलियम आनी एवलिन फर्नांडीस बायंदोर. रॉबर्ट डिसिल्वा देरेबायल. क्रिस्टीन मेंडोन्सा सुरतकल. पुलकत्यात्म्या उडास करता डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकल. सर पूर्वसा उडास करता डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकल. देवादीन रोनाल्ड लुईस 1st डेथ एनिवर्सरी कापू. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता लिल्ली अल्वारिस मुखा. देवादीन ब्रिजित रेगो. जेरोम रेगो. एग्नेस मिरांडा. जेरोम मिरांडा. यूजिन रेगो. पैट्रिक रेगो. बेनेडिक्ट लसरादो. विन्सेंट फ्रैंक मैंगलोरू. मार्शल अम्ब्रोस लोबो साकिनाका. फादर फ्रांसिस फर्नांडीस कुवेट मुल्की. कॉसिस तावरो आनी जैक्सन रेगो बजपे. रोसारियो आनी एंजेलिन डिसोजा मुंबय. स्टेला मोंतेरो आनी विल्ली डिसोजा मुंबय. कॉसिस डिसोजा किन्नीगोळी. ग्रिगरी फर्नांडीस कालातूर. पुलकत्यात्म्या उडास करता विनोद आनी सबिता रोड्रिगस मैंगलोरू. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता एग्नेस फर्नांडीस मुल्की. 1st डेथ एनिवर्सरी लीना मिनेजस. सर पूर्वजांच्या शिरापांतले सुटका मेळच्या खातीर सर पूर्वजांचो उडास करता. क्लेमेंट डिसोजा मुल्की. देवादीन रेमंड डिसोजा वाकोला मुंबय. मत्यास डिसोजा वलेन्सिया. एग्नेस सल्डाना दुबई. सर रतन टाटा मुंबय. एंजेलिन मेंडोन्सा 2nd मंथ्स मायन मास पेरमुदे. सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. Morto Santo Samkas Bogda Somya Mandira Gyariktana Balidan Beto Kaila Upkara Kargadita Nitala Amka Karmun Parata Nitala Amka Karmun Parata. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, ख्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावन आयच्या ह्या बागी दिसा आमी हांगासर हे मिसाचे बलिदान भेटोवच्याक सांगात जमल्या. विशेष रितीन आमचे तयार आहे जेजूक आमच्या काळजांत स्वीकार करूंक कशी जावन सांबळ्ळे नियाळून मोगान आनी मैपासान सोम्यान करचें ते येणे दाखोवचो. तो मोग आनी त्या मोगान आमकां करची ती वेंग मारची जिणी सर्व रितीनी ताचो सांगात आमकां दिता म्हणलें स्पश्ट करता. देखून आज जर तर सोम्याचे येणे जायजय, सोम्याचो मोग म्हज्या काळजांत लाभजय, तर म्हजे पातके जिणी पयस सराजय. म्हजे उणेपण अस्कत काय पयस सरून म्हजें काळीज नितळ जायजय. त्या खातीर आयची देवस्तुती आमकां आमची जिणी पारखूंक आनी जिणयेंत बदलावण हाडूंक उलो दिता. देखून हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना
विशेष रितीन आमचे उणेपण आसकत काय वळखून घेवया. सोमया मुखार कलतीन जावया आनी सोमयाच्या येण्याक तयार जावच्याक देवाचो आदार मागोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकूट, सौम्य काकूट, क्रिस्त काकूट, क्रिस्त काकूट, सौम्य काकूट, सौम्य काकूट. प्रार्थुया. ससनाच्या आनी काकुळदारा देवा तुज्या पुताक आमी धावी मेळोंक वेताव. संवसारी करण्यो आमचे वाटेर अडकळ जायना जावच्याक सर्गींचे जाणवायन आमची मनां उजवाडाय. हे परीत तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. हे आमी मागताव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. पयलें वचप बारूक प्रवादीच्या पुस्तकांतल्यान. जेरुसलेमा तुजी वेळापाची आनी खंतीची वस्त्रां काड. सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सभाय न्हेस. देवाच्या नितीवंतपणाचो सेलो पांगूर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे पृथ्वेक देव तुजी सभाय दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा हें नांव देव तुका ससनाक दितलो. उठ जेरुसलेमा, पर्वताचेर उबी राव. उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतीतावन आनी अस्तम ते परतावन तांकां एकठांय केल्यान देवान तांचो उगडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोसतात. तुका सोडून ती पांयांनी चलोवन गेली. दुस्मानांनी तांकां आंबडून व्हेली. पूण आतां देव तांकां रयाळ पालकेर बसोवनशें वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सशनीक दोंगर समातळ करूंक जाय आनी धर्ण सपाट करूंक फलकी भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवंक रानां आनी परमळीक रूख इस्रायेलाक सवळी दितली. कित्याक देव आपले महिमेच्या उजवाडान ताचे तावन येता ते काकुळतीन आनी नितीन इस्रायेलाक संतोषान चलोवन व्हरतलो. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार.
सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेच पोरां परत्यान सियोना काडली तेन्ना आमकां तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटाल्यो हांसो आनी आमच्या ओंठांनी वाळटालीं गितां. सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. अनुभवार्थी लेगून मन लागले, कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली ना. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. जशें नेगेबांत उदकाचे तोड नव्यान वाळटा, तशें आमच्या गुलामां परतून फाटी हाड सर्वेच पोरां. रडण्या रुदनांनी वमतात तीं, गायन गितांनी करतात लुणी. सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेच पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सांपावलून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. खरे पोटी तुमचो उपदास काडटना तुमचे पासून म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. हांव म्हज्या मागण्यांनी तुमकां सोमेस्तवा पासून संतोशान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसांतावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यान म्हजे सांगाता तुमी वावरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढपणानी. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालेतां म्हणलें देव जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडूं, जणवायेन आनी सारक्या समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन वमतूं. जें कितें उत्तम तें तुमचें मन ओडूं, हेंच म्हजें प्रार्थना. अशें क्रिस्त येता तो दिसा पर्यंत तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसा जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्यान नित्यवनपणाच्या पोळ्यांनी तुमी बरोवन ये जाय. हीच म्हजी आशा. देवाचें उतार हें. देवाचे Alleluia गावया सोम्या ख्रिसिया, ताच्या पवित्रवा होगळे कुसर्या. Alleluia गावया सोम्या ख्रिसिया, ताच्या पवित्रवा होगळे कुसर्या. सर्वेस परासो मारो तयार करा, ताचो वाटो नीट करा. सगळे मनशाकूळ देवाचे तारण देखतेले. Alleluia गावया सोम्या ख्रिसिया,
ताच्या पवित्र नावाक सगळी कुसार्या हालेलुया गावया सोम्या कंसिया ताच्या पवित्र नावाक सगळी कुसार्या सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशू तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्साक पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोद गलिलिया प्रांत्याचो उपराई आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्रकोनियांत प्रांत्याचो उपराई आनी लिसाईन अबिलीन प्रांत्याचो उपराई जावन आसता अन्नास आनी कायपियस श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जकारियाच्या पुताक जुआवंक अरण्यांत देवाचे उतर प्राप्त जालें तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकान मौन बदले जाय स्नान घे जाय आनी प्रांत्याचे बोगसाणे आनी पातकांचे बोगसाणे जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो हे इसाइया आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा एक पलकें भरतले दोंगर वा पर्वत तोकसून अडतले वांकडे तिंगडे रस्ते नीट जातले आनी कर्कट्यो वाटो सफाई जातल्यो अशें सगळें मनशाकळू देवाचें तारण देखतलें देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय मोगाळ भावना आनी भयणीनो इसाइयाचो ग्रंथ अध्याय 60 वाक्य 1 तावन 3 आयसाया चॅप्टर 60 वर्सेस 1 to 3 उठ परजळीत जा तुझो उजवाड आयला ऊठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर परजळटा सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा पळे पृथ्वीर अंधकार विस्तारला पळे पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आणि राष्ट्रांचेर कळोख आणि राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुझेर सर्वेस्पर वयर सरता तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुझेर दिश्टी पडता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो इसाइयाच्या त्या उतरा मुखांतर म्हाका आनी तुमकां आज देव आपयता उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला आयला गे खंय पवित्र पुस्तकांत देवान सांगच्या उतरांत गे म्हज्या काळजांत तें महत्वाचें त्या खातीर थंयसर तिसरें वाक्य पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें जिवीत आज पातकी जिणेंत त्या सन्निवेशांनी चमकोन आसतनाय उणेपणाच्या त्या सन्निवेशांनी चमकोन आसतनाय तिका कोळतीची दिश्ट म्हजेर आनी तुमचेर कंचोवन ताची महिमा तो प्रगट करता आनी त्या खातीर आज तो सोमी म्हाका आनी तुमकां आपयता पातकी जिणी बदलापाक हाडून आमची जिणी सर्व रितींनी सोमियाच्या येण्याक तयार करच्याक देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो जिवितांत आमच्या सबार तयाराय आसात आमच्या संभ्रमांनी आसात हर एक रितीन आमी तयार करता एक शिक्षो भुरगो आपल्या परीक्षेक काली टिचरीन इस्कोलांत शिकयल्लें लेसांव जाणा जावन सीदा वचून परीक्षा बरोवंक शकना
ताणें सगळें वर्स तयाराय करूंक आसा, जें कितें शिकयलां मतीं दाटोवंक आसा, काळजांत रड करूंक आसा, आनी ताचे उपरांत ती विसारलेलीं सवालां थंयसर बरोवंक आसा. त्या दाडा मात्र ताका बरे मार्क्स मेळटात. त्या खातीर तयाराय खरी एक रितीन आमचो वेळ खाण घेता. एकाच दिसा म्हजी तयाराय जाली, सगळें संपलें म्हणना. दीस, म्हयने, वर्सां सबार संगती तातूंत वांटापण आसात. त्या खातीर मोगाळ भवन भयणीनो, 1998 इसवेंत हांव किऱ्या सेमिनारीक सेरवल्लों. याजक जावच्या आशेन आनी सर्व रितींनी मेसांवाद्वारी म्हजें जिवीत देवाच्या वाटेन सोमकोवच्याक. आनी हांगासर PUCचें शिकप म्हजें प्रारंभ करन जिणी मुखारसून वता आसतना हर एक वर्सा याजकी दिक्षा घेवच्या दियपणाच्या त्या संभ्रमाक आमकां वचोंक आसतलें. विविध फिरगजींक त्या दाळा आतां मात्र 1-2 पदराब जावचे. त्या दाळा 7-8-9 जण पदराब जातले. त्या खातीर 9 फिरगजांनी तांचे पयले मीस एका कडेन याजकी दिक्षा अशें सबार कडेन आमकां वचोंक मेळटलें. पयल्या वर्सा कांय बगोवंक ना. दुसऱ्या वर्सा हांवें आनी म्हज्या सांगात्यांनी चिंतलें, आमकां वेगळी वोट मेळिल्ली जाल्यार कितलें बरें आसतें न्ही गे. कितलो संभ्रम, कितलो संतोश थंयसर आसा. त्या खातीर आमकां वेगळी मेळ्ळी जाल्यार बारी कशी आसली. पूण त्या दाळा आमकां कळीत नातलें ताच्या फाटल्यान कितली तयाराय आसा. 14 वर्सांचें जिवीत थंयसर आमी सोमकोंक आसा. सबार संगती शिकोवंक आसात म्हण आमी आयकल्लें मात, पूण विज्ञ आयिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हण आमचें चिंतप जावन आसलें. 2012 इसवेंत पेर्नालच्या त्या देव मंदिरांत मिसाच्या बलिदानाक मुखार वचूंक एक दियकोन जावन हांव उबें रावतना सबार चिंतना म्हज्या मोतींत काळजांत वेतली. 1998 इसवेंत हांव सेरवल्लों. आज त्या दाडा हांवें चिंतिल्लें सोपान जारी जाते आसा. सबार रितीचो संतोष म्हज्या जिवितांत आसा, पूण ताच्या फाटल्यान सबार अडखळींक, सबार रितींच्या कश्टांक फुड करन, सबार संगतींची जाणवाय आपणावन, पवित्र पुस्तका वयर अध्ययन करन, हर एक संगती शिकोवन म्हज्या जिवितांत तयाराय मुस्त जाल्या. त्या दाडा म्हजी जाणवाय समजूंक शकली की एक याजक जावच्याक म्हजी तयाराय कितली आसली. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, असली तयाराय केवल म्हज्या जिवितांत न्ही, तुमच्याय जिवितांत हर एक दीस आमकां करूंक आसा. एक भावार्थी जिवीत जियोवचें सुलाबायेचें न्ही. एक क्रिस्ताक मानवोचें जिवीत जियोवचें सुलाबायेचें न्ही. एका दिसाचें तें न्ही, एका वराचें न्ही. ताका जिणी बोर हांवें म्हजे प्रयत्न करीचय. जिणयेंत हर एक दीस प्रयत्न करून परिवर्तनाचो थारो म्हज्या जिवितांत सदांच आसल्यार मात्र आमची जिणी बदलावण्याची जाता. त्या खातीर आज आमी आयकल्ली तिनी वाचपां आमकां ती तयाराय करूंक आनी सोम्याच्या येण्याक आयती रावंक उलो दितात. संवसारी दिशा आपणायलेली आमची जिणी सबार पावटी सबार संगतींनी मेतेर जावन जिणये पयन मंदरून व्हरता. सबार पावटी सुरविल्ली आमची मेटां संतोशाची वर्ती उमेद आमकां आसा. आमच्या जिवितांत खंयच्याय संगतींनी जावंक पुरो. इस्कोलाक आमी वेता नाय, सुरविल्ले दीस बारीक खुशी. ताजे उपरांत टिचरांनी होमवर्क दितना बारीक कश्ट. तशेंच नवेंच काम मेळ्ळें म्हणटना सुरवेल्ले दीस वचोंक बारीक खुशी, कित्याक म्हळ्यार ट्रेनिंग मात. ताजे उपरांत कामाचो वत्तड येताना, जिवितार सबार रितींचे अडखळेचो प्रभाव पडटाना आज वसाजे गी नाका गे पूण वांचना असली सबार संगती आमच्या जिणी आवरत करचे आमी पळयता. त्या खातीर दीस वेता वेता आमची जिणी संवसारी मौल्यांक वेंगोवंक लागची आमी पळयता. आनी सडीत मापान फायदो आसा ते संगती आपणावचे प्रयत्न आमी करचे आसा. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, चंचल जावन आमचे इरादे, चिंतना आनी निर्धार सबार पावटी आमी बदलूंचे आसात. तेदवा आमकां यशस्वी लाभना तर आमी कितें करता? देदेस्पर जाता, बेजारायेचे जाता,
कंगाल जाताव, भिरांतीन भरताव, आमचे काम करूंक आमकां सलीस जायना, समाधान थंयसर लाभना. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, बारूक प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत अध्याय 5 वाक्य 1-3, बारूक चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 3. जेरुसलेमा तुझी विलापाची आणि कंतीची वस्त्रां काढ. जेरुसलेमा तुझी विलापाची आणि कंतीची वस्त्रां काढ. सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोबाई नेस. सदांकाळ देवाच्या सोबायेची वैभवाची सोबाई नेस. देवाच्या नीतीपणाचो शेलो पांगोर. देवाच्या नीतिवंतपणाचो शेलो पांगर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे पृथ्वे देव तुझी सोबाई दाखयतलो. कित्याक सगळे पृथ्वीक देव तुझी सोबाय दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, इस्रायली तांच्या जिवितांतली सन्निवेशां आज आमकां हांगासर पळोवंक मेळटात. बाबिलोनाच्या बंदडेतावन फाटीं परतली इस्रायल परजा कंतिश्ट आनी विळापाची बेजारायेची जाल्या. कित्याक सुरवेर तांकां तांचे जिवीत देवाच्या संगतपणान जियोवची उमेद आसली, उत्तेजन आसली, एक संतोष आसलो. आणि त्या संतोषान त्या बसयलेल्या गावांत हर एक रितीन देवान पाठयलेल्या संगती मध्ये तांची जिणी संतोषाची आसली. व्हडा उमेदीन ती तांची जिणी जिवन आसली. तीस वेता वेता तांचे उणेपण, अस्कतकाय, फातकां अधिक सडीत मापान वाडतात. आणि त्या दाळा ती बंदड तांच्या जिवितान लाभता आसतना जे कितें तांणी बांदून हाडलां सगळें नाश जाता. आणि असल्या चिंतनांनी ती मुखार चिंतून आसतना कितें जायत गाय, आपणाच्या जिणेंत कसल्यो संगती घडोवंक आसात म्हण चिंतून ती कांगाल जातात. आणि तांची सूख तांकां कळल्या तरी तातूंतावन कशें भायर येवचें तांकां कळीत जायना. तेदवा बारूक प्रवादी त्या उतरा मारिफां तांकां स्पश्ट करता, सदां काळ कितेंय तुमचें जिवीत आसूं दी, देवाच्या वैभवाची सोबाय नेसोंक विसरनाकात. देवाच्या नितीवंतपणाचो शेलो पांगरूंक सुखय नाकात. देवाच्या वैभवाचो मुकुट खेदाळाय तुमच्या माथ्यार आसूं दी. तेदवा खंडीत जावन सर्वेस्पोर तुजी सोबाय हर एकल्याक दाखयतलो. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सबार पावटी आमची जिणी अशीच सुरविल्ली उत्सुकायेची जिणी म्हजे थंय सदांच आसून हांव व्हडा उमेदीन काम करता आसतना जिणयेंत सडीत संतोष म्हाका लाभुल्ले अवकाश हांवें पळयल्यात. सबार पावटी म्हज्या क्षणीक सोबायेचो, तालेंताचो, बिरुदांचो, जाणवायेचो, प्रशस्तींचो गुलाम हांव जावंक पावलां. कित्याक ह्या संगती द्वारे म्हज्या शाबासकेची वाट मात्र हांवें तयार केल्या. हाली म्हाका लोकांन होगळसिल्यार मात्र पुरो म्हणलें चिंता म्हज्या थंय उदेलां. केदाराय हांवें म्हज्या जिविता मुखांत्र हांवें आपणायलेल्या सर्व संगतींनी देवाची सोबाय वर्णोवचे प्रयत्न हांवें केला गे. ताका फावत असली तयाराय म्हज्या जिवितांत जाल्या गे. तें चिंता पाठोवंक हांव चुकलां. त्या खातीर बारूक प्रवादीची उतरां आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत तेंच सांगतात. केदाळा हांव भिरांतेन भरलां, कंगाल जालां, म्हज्या जिणेंत कश्ट आयल्यात, म्हाका सोमयान सांडलां, म्हजे संगी सोमी ना म्हणली चिंतना संवसारी संगतींक मेतेर जावन हांवें भोगल्ल्या वेळार ती बारूक प्रवादीची उतरां म्हाका आपयतात. सदां काळ देवाच्या वैभवाची सोबाय तूं नेस, तोच वैभवाचो शेलो तूं पांगोर, आनी ताची महिमा सदांच तुज्या तोंडांत तावन उचार. त्या दाळा सोमी तुका उंच उबारतलो म्हणलें थंयसर तो स्पश्ट करता. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जर तर असल्या चिंतनांनी, असल्या करण्यांनी म्हजी जिणी आसा,
तर म्हजी जिणी बरवशाची जातली. सोमयाच्या येण्याची तयाराय करूंक हांव पावतलो. आयचो वांजेल आमकां स्नानदातार जुआंवचें मिसांव विवरिता. जिणी बदलापाक आनी संपूर्ण रितीच्या समर्पणान आपले मिसांव केल्ले पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता. जुआंव बाप्तिस्त हर एक रितीन आपली जिणी सोमयाची वाट तयार करच्याक कचून आसलो. एक प्रामाणीक आनी नितळ काळीज सोमयाच्या येण्याक गरज आसा म्हणलें जुआंवन ताच्या शिकवण्यांत स्पश्ट केलें. देखून इजायाचो प्रवाद तो घेवन ती तयाराय करूंक उलो दिता आनी लोकांक तांच्या जिवितांत जिणी बदलापाक आदेश दिता. आनी म्हणटा इजायाचो ग्रंथ अध्याय 40 वाक्य 3-4. Isaiah chapter 40 verses 3-4. एक ताळो बाब मारता, एक ताळो बोब मारता, अरण्य सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. अरण्यांत सोम्याक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पलकें बरोवन येऊन दी, हरे फालकें बरोवन येवं दी. हर एक पर्वत आणि डोंगर समातट जाऊन दी. हर एक दोंगर आनी पर्वत समातट जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जाऊन दी. उंच सकल सुवात सपट जावं दी. पोणकुला असलेलो जागो मैदान जाऊन दी. पोंडकुल आसलेलो जागो मैदान जावं दी. अशें सगळ्या मनशाकोळ देवाचें तारण देखतले म्हणल्या उतरां मारिफात सोमी आमकां आज हर एक रितीन प्रामाणीक आनी नितळ जिणी जियोवन सोम्याच्या येण्याक तयार जावंक उलो दिता. जुआंव नव्या तेस्तामेंतांतलो एक विश्वासी प्रवादी म्हणयेत. आपणाच्या जिवितांत सोम्याची येण्याची तयाराय करूंक ताचें मिसांव जावन आसलें म्हण तो जाणा आसलो. आनी त्या मारिफांत मात्र आपणाक सोम्यान हे मिसांव करूंक उलो दिला म्हणलें तो स्पश्ट करता. ताची जाणवाय आनी शाती सगळें ताणें सोम्याक लोकांन स्विकार करचे खातीर करशिल्ली. खालतिकायेन तो सोम्याचो वैभव कितलो उंचलो म्हणलें दाखोवंक शकलो. सोम्याच्या येण्यान तो संतोष पावलो. हे सगळें जिविताचें चिंताप जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिवितांत आमकां स्पश्ट जाता. ताच्या मिसावांत खंयच्याय रितीन आपणाची बडाय आपणाचें व्हडपण उलयनासतना केवल सोमी आनी सोम्या खातीर म्हजी जिणी म्हणले मतीन दवरन तो जियेलो. त्या खातीर हर एक रितीन लोक हारी ताका आयकोंक येता आसतना आपणाचें नांव प्रसिद्ध जालें म्हण तो संतोष पावना बगार पाशार जातेल्या सोम्याक दाखयता आनी ताच्या पांयाच्या वणाचे कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणल्या उतरांनी आपलें प्रामाणीकपण खलतिकाय स्पिरीत तो दाखयता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जुआंव बाप्तिस्ताच्या जिविताच्या तयारेंत अखंड भवाडटा आसलो आमी पळयता. लुकाचो वांजेल अध्याय 12 वाक्य 35 आनी 30 आनी 6. लूक चॅप्टर 12 verses 35-36. तुमचे कमर बांधा, तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटवून धरा. आणि तुमचे दिवे पेटवून धरा. आपलो दोन्ही पाठी घरा येऊन आपलो दोन्ही घरा पाठी येऊन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरे तुम्ही जया. तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जया. विश्वासी साकरा बरी मोगाळ भावना आनी भयणीनो जुआंवन आपलो भावार्थ सोम्याचेर दवरलो आनी विधीपणान तो मिसांव करूंक लागलो. आनी सोमी नीज सोडवणदार म्हणलें भावार्थान मानून घेवन ताच्या येण्याक ताणें तयाराय केली. त्या खातीर अखंड भावार्थ ह्या सोम्याक हांवें संपूर्ण मापान म्हज्या जिविता मुखांत परगट करी जाय. लोकांक ताका वळखा जाय, लोकांक ताची जिणी बदली जाय, लोकांक तांच्या जिवितांत बरेपण हाडी जाय म्हणलो इरादो तसो आसलो. केवल लोकांच्या जिवितांत सोम्याक दिवंक तो पेसाडलो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो नातालां फेस्ताक आमी तयाराय करना साव. आज म्हज्या तयारेंत भावार्थ सागी सोम्याक स्विकार करचें उक्तें मौन आसा गी. जर तर तें आसा ताचे उपरांत
सोमयाक परगट करची उमेद म्हज्या काळजांत आसा गे. डिसेंबर आयलो म्हणटना आमकां सगळ्यांक खुशी काल्याक कुसवार करूंक आसा, डेकोरेशन करूंक आसा, नवे वस्तू हाडूंक आसा, नातालांची गितां गावंक आसात, सांता क्लॉस येता, भोव बरें. पूण म्हज्या तयारेंत 1 म्हयनो म्हाका आसा म्हजो भावार्थ घट करतांगी. सोमयाक म्हज्या धड भावार्थान हांव स्विकार करूंक म्हजें काळीज तयार करतांगी. तें आमी आज विचारूंक जाय. दुसऱ्यान मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जुवांव बाप्तिस्ताच्या तयारेंत अखंड सोंसणीकाय आनी तिरासण आसली. तो एकाच दिसान म्हजे मिसांव संपता, फाल्यां जेजू येता म्हूण राखून रावोंक ना. हर एक रितीन सोमी येता म्हणसर ताच्या जिवितांत ताणें सोंसणीकायेन तिरासणेन सोमयाची वाट तयार केली. दीग सोंसणीकायेन तो सोमयाक राखून रावलो. सताक ताणें साक्ष दिली, अन्याय अनीत धैर्यान ताणें फूड केली. आनी आज तेंचापोणे म्हाका आनी तुमकां तो दिता. पूण मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आज म्हजी आनी तुमची जिणी त्वरीत जाल्या. चायनीज फास्ट फूड म्हणून आमी आयकलां. त्याच प्रकार म्हजी आनी तुमची जिणी जाल्या. एक दीस कुमसार जाले, म्हजें काळीज नितळ जालें, म्हजी तयाराय जाली. 1 म्हयन्यान निरंतर म्हज्या जिवितांत जेजूच्या येण्याक तयाराय करचें बरें मन म्हज्या आनी तुमच्या काळजांत आसा गे. केवल एका दिसान जेजूच्या जल्माची तयाराय हांवें करूंक जाता गे. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी सगळीं इस्कॉलाक गेल्लीं मनशां आतां जाल्यार LKG तावन शिकप सुरू जाता. LKG येताना भुरग्यांक कांयच कळीत ना. हंता हंताक तें भुरगें शिकता, जाणवाय आपणायता, बुदवंत काय जोडता, फलाण्या दिसा काम करूंक पावता. तशेंच म्हज्या जिवितांत पातकी जिणेच्या हंता हंतांनी हांवें ती पातकी जिणी वाडोवन हाडिल्ली ती फाटीं काडूंक आसा. हर एक दीस प्रयत्न केल्ल्या वेळार मात्र म्हजी तयाराय अर्थबरीच जाता. म्हजें पातकी जिणी पयस करूंक सोम्याच्या येण्याक नितळ काळीज सदांच तयार दवरूंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर आज म्हजी जिणी जुवांव बाप्तिस्ता बरी सर्व रितीन सोमयाक परगट करची जिणी जावन आसा गे. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, अद्वेंत असो 1 म्हयनो आमकां देवान दिला आमची जिणी नियाळोवंक, आमच्या जिणये चाल पारकोवंक. जर तर ती सारकी ना, सारकी करूंक. आनी जेन्ना आमी आमची पातकी जिणी सांडटाव, उबार पर्वत दोंगर आशिल्ले समतट्ट जातले, फालकें भरतले, जीव म्हज्या काळजांत आनी तुमच्या काळजांत येतलो आनी तें पवित्रपण सर्व रितीन उमाळटले. त्या दाळा नीज रितीन जेजूच्या जल्माचो संतोष म्हाका आनी तुमकां अनुभव करूंक साध्य जातलें. त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत सदां नित्य सोम्याच्या येण्याक आमी तयार जावया. जशें जुवांव बाप्तिस्तान जिणी परिवर्तनाचो आदेश सगळ्या लोकांक दिलो, तांची जिणी बरी करूंक तांकां ताणें आपयलें, तशेंच आमच्या जिवितांत ती आमच्या जिविताच्या चाली मुखांतर, भावार्थाच्या आचरणा मुखांतर सोम्याच्या येण्याक आमी तयार जावया. गैरी जाल्ली मुखार स्पश्ट दिसनातली आमची जिणी वाट सारकी करया. उबार गुडे दोंगर आशिल्ल्या बरी आशिल्ली आमची पातकी जिणी समतट्ट करया. उबार एक गुंड खंदक आशिल्लो, फातकाद्वारी म्हज्या आनी जेजू मदें आशिल्लो तो खंदक जेजूच्याच काकुळटीन बरेपणान आमी भरून सर्व रितीनी जीव आपणावया आनी सोम्याची कृपा आमच्या जिवितांत मागोवन. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांतली सा पावलोची उतरां अध्याय 4 वाक्य 6 आमी वाचून हो नियाळ आमी अखेर करया. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. अनकरतावन उजवाड जावं म्हणल्यार देवान, अनकरतावन उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार पसरटा
जेजू क्रिस्तच्या मुखामळार परजळटा त्या देवाच्या महिमेची ओळख आमकां मेळच्याक ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उसवाड आमच्या काळजांनी फांकोसो केला. आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, अनकरत हांव उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्तच्या मुखामळार परजळच्या त्या उजवाडान म्हजी आनी तुमची जिणी भरल्या. तो बरेपणाचो जिनोस म्हज्या आनी तुमच्या काळजांनी आसा. त्या उणेपणाक आमी महत्व दिवचो नाका, ताका आमच्या जिविताचेर प्रभाव घालूंक सोडचे नाका. बगार जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळचो तो उजवाड म्हज्या आनी तुमच्या काळजान देवान पाठयलेलो. तो उजवाड परजळावचे जिवीत आमी जियोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवाळ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्पद्वेदार बापतो, सर्ग आनी पृथ्वीचो, दिसते आनी ना दिसते सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलोच पूत तो, सर काळा आदी बापात हांव जल्मला, देवात हांव देव, उजवाडात हांव उजवाड, खऱ्या देवात हांव उपसल्लो खरो देव, तो देवात हांव जल्मला, ताका रसूंक ना, बापाच्याच सैंबाचो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात, आमा मनशा पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गांत हांव तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो, आनी आमचे पसोत पोंस पिलाताकाल ताका कुसार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनी केपिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव दातार तो, बापा आनी पुतात हांव निपजला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा, पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता, आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देव आमचो काकुळतीचो बाप हर एक रितीन आमच्या आदाराक तो येता, तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवाचा मुखार आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा सलनवरच्या सर मुखेल्याने सगळे क्रिस्ती परजे तुझ्या पुता जेजूच्या येण्याक तयार करूंक आदार दिशे, तांचेर तुजो कृपेचो पावस वत म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावारी हजर झालेल्या आम्ही समेस्तांनी तुझ्या पुताची खरी वळख संवसाराच्या हर एक जाग्याक पावाशें करूंक उदार मनान ओवरिशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. सदांच आमच्या जिवितान तुजो मोगन भोग करून सर्व रितीने सुमयाच्या येण्याक फावो ती तयाराय करूंक, आमचे काळीज नितळ करूंक, सर्व रितीने भावार्थान दृढ जाल्ली जिणी जियोंक गरजेचो आदार आनी कृपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमेन. म्हाका सोपून दिता तुझ्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या, हर एक प्रेम म्हजो हांवा भेटोवन दिता, सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. की तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयस विचारता सर्वस्पोर म्हणून घे. दयाळ बापा, कलत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता, आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यार
हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें घाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत हें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडवणी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा
पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां कुदकर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माय संगती भाग्यवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आम्ब्रोज सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन यस्विडी सांत आनी मार्तिरा सांगाता ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां काळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकुदकर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती आमच्या जिणीय परिवर्तनाक पावणे दिता ती. ह्या शिळेच्या जेवणाक पयलेली आमी सर्व सुभागी. मुझा मोगन बोरू सोम्या काळजा केला तुकास म्हाका दिवू जिनी नंदन करता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोषणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लब्धूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र मामा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे सर्गाराया आमच्या जीवा संसाराच्या सर्वोंदार मेळच्या आमकां बाचावी घेवने सर्गाचावी
शाकुळा नासाव केली सोडे नाका ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यान धन्यान अमृत आमच्या जीवाच्या ये सोम्या आमच्या